कलम 39 अ वरवीं प्रस्तावित झोन बदल रद्द करपाची मागणी करीत पाळे शिरदोणच्या थळाव्यांचे दुसरे दिसा नगर नियोजन कार्यालयात आंदोलन सुरूच आसा. पुलिसांनी बळजबरीन आमदार विरेश आनी आंदोलन करप्यांक कार्यालयांतल्यान भायर काडले. मजगती तांकां रात दीस थंय न्हिदूंक दिवचे अशें खर विधान टीसीपी खात्याचे मंत्री विश्वजीत राणे हांणी केलां. कलम 39 अ वरवीं प्रस्तावित झोन बदल रद्द आड नगर नियोजन कार्यालयात सुरू आशिल्ल्या आंदोलनाच्या दुसऱ्या दिसा तणावाची स्थिती निर्माण जाली. हे कलम रद्द करपाच्या अधिकृत आदेशाची वाट पळयत थळाव्यांनी तशेंच आमदार विरेश बोरकर हांणी कालची रात खात्याच्या भितर काडली. दुसऱ्या दिसा टीसीपी कार्यालय खाली करपाचो आदेश संबंदितांक जारी केलो. उपरांत पुलिसांनी बळजबरीन आमदार विरेश आनी आंदोलन करप्यांक टीसीपी कार्यालयांतल्यान भायर काडले. आमची मागणी पुराय जायना मेरेन आमी कार्यालयांतल्यान हालचे नात, आमरण आंदोलन करतले अशी शिटकावणी आंदोलन करप्यांनी दिली. अजून बस आमी ठाम मतान आसा की जेन्ना पर्यंत आमचो डिमांड फुलफील जायना तेन्ना पर्यंत आमी हालपाना. आनी ह्या सरकाराच्या यंत्रणान पुलिसांनी फोर्सफुल्ली आमकां भायर काडल्या. ऑर्डर आयल्या म्हणटा, ऑर्डर आमकां दाखोवंक ना. बींग हांव आमदार आसून म्हाका उखलून झरोवन झरोवन ह्या स्टेप्सांचेर झरोवन झरोवन म्हाका हांगा सकयल देंवयला. आयज ही दादागिरी ह्या बीजेपीची जाल्ली आसा. हे विधानसभेन भायर घालताले, आयज ह्या ऑफिसांच्यानूय आमकां भायर घातल्या. आयज हांगा जाणटी बायलां आसा, जी बायलां कालच्यान 24 वरां जाली कालच्यान ती हांगा आसा. मातशी बसून तांकां आपुलकाय ना. एक मातशी तरी काकूट हाडपाची आसली की बाबा येवन तरी तांचे कितें सांगचें. कोण मामलेदार आसूं, कोण कलेक्टर आसूं, कोण मिनिस्टर आसूं, जावं चीफ मिनिस्टर आसूं, कोणाक काकूट ना. गोंयकार मेल्यार चलता, पण ह्या दिल्लीकारांची पोटां भरपाक जाय आमकां. ह्या दिल्लीकारांक हेंकां आख्खें गोंय सोंपोवपाक जाय. आतां एक सांगता, आमी हे गोंय जे आमचे दायज आसा, ही आमची माती, ही आमची आवय, ही आमी आवय विकपाक दिवपाना. मोरासर मोरासर झूज दितले. ही आवय कशीच मारपाक दिवपाना. ही आवयक आनी आवयच्या भुरग्यांक आमी कशाक मारपाक दिवपाना. तुमचे पॉलिटिक्स गेले तेल लायत. आयज आमी ठरयतले, गोंयकार ठरयतले गोंयांत कितें जावपाक जाय तें. ही दादागिरी तुमची आसा. ह्या दादागिरीक लागून आमी भिवपाना. तुमी दादागिरी घेवन वचा दिल्ली, तुमी दिल्ली वचा, हांगा रावं नाका. गोंयांत दादागिरी चलपाना. मजगतीं तांकां रात दीस थंयच न्हिदूंक दिवचे. हे सगळे ब्लॅकमेल करपी कायदे विधानसभेत करतात, रस्त्यार येवपी लोकांक न्हय, अशें टीसीपी कार्यालया भायर सुरू आशिल्ल्या आंदोलना बाबतींत नगर नियोजन खात्याचे मंत्री विश्वजीत राणेन खर विधान केलां. जीएमसी हॉस्पिटल आनी हेर सरकारी कार्यालयां सांत आंद्रे मतदारसंघात आसात. आमकां ब्लॅकमेलर म्हणपाचो धाडस कोणेच करचो न्हय. सांत आंद्रेचे सगळे लोक एकठांय जावन रस्त्यार देंवले जाल्यार सगळे बंद उडयतले अशी शिटकावणी आमदार विरेश बोरकर हांणी दिली. Bureau report, Gomantak TV.